मुंबय ठाण्या सयत लागसारच्या वाठारांत उटंगार. वेस्टर्न रेल्वे लायन आनी रस्ते उदकापोना गेल्यात. वेधशाळेन फुडलीं 48 वरां आनीक उटंगाराची शिटकावणी दिवन वेधशाळेन रेड अलर्ट दिला. मुंबयच्या न्हंयांक दर्यांक भरती आयिल्ल्यान परिस्थिती आनिकूय बिकट. लोक घरा आनी ऑफिसांनी आडकल्यात. मुंबय सध्या बसी, ट्रेनी आनी फ्लायटींचे शेड्यूल कॉलॅप्स. वेस्टर्न ट्रॅकावयल्यो ट्रेनी बंद, सबअर्बन रेल्वे बंद. कोंकण रेल्वेचेरूय ह्या बुडटेचो परिणाम जाला. कोंकण रुटावयल्यो रेल्वे पनवेल मेरेन वतल्यो. पावसाचेर रेल्वेचो फुडलो प्रवास थारतलो. मुंबय गोवा रुटावयल्या बशीचें शेड्यूल हाल्लां. मुंबयच्यान गोंयांत सकाळीं पावपाच्यो बशी सांजे पावल्यो. गोंयचे रेग्युलर रुटावयल्यो बशी कोल्हापूर पुणे मार्गावयल्यान येतात. मंगळारा सांजे मुंबय वचपाच्यो कितल्योश्योच बशी रद्द केल्यो. ये वाटर लॉगिंग के कारण हुआ है, जैसे उनको ट्रैफिक डाइवर्ट करना पड़ा है. हमने लोगों को भी ये इत्तला दिया है कि लोग जितनी जल्दी हो सके अपने घरों की ओर लोग जाए. अभी और भी वेदर अलर्ट जो आ रहे हैं उसका भी विश्लेषण किया जा रहा है और उसके आधार पर लोगों को एडवाइजरीज जो है वो दी जाएगी और पूरी तरीके से लोगों को मदद की जाएगी. बरोबर, हाय अलर्ट दिला आता. आता हांवें चॅक केलं बॉम्बे ऑफिसाचेर. हय. तर आता इव्हनिंग आता आमची जी मांडवी बी गेल्या न्ही सकाळी सुटल्या किंवा जनशताब्दी बी आसा त्यो मातश्यो एफेक्ट जातल्यो आफ्टर पनवेल. ते मागीर ते कितें रेगुलेट करपाचे हे आसा, चान्सीस आसा ते. पळोवया आतां पनवेल मेरेन व्हरता की ठाण्या मेरेन, त्या भितर पयर हे भरपूर हे जाला आसता. मागीर ह्यो वता त्योच गाडयो सुट्टा न्ही थंयच्यान कोकण कन्या म्हणून रातची भायर सरता. दुसरी आहा ते मातशे लेट जातले आतां. सकाळी जी टू ही एक CST Mangalore थंयच्यान सुटपाची आसा ती एक लेट जातली. अजून काय डिसायड करूं ना तेंच्यांनी, पावसाच्या हेचेर पळयतले ते म्हणटा. मुंबय सिटींतल्यान 2-3 गाडयो न्ही, मांडवी, कोकण कन्या, परत ही मंगळूर एक्सप्रेस, जनशताब्दी, म्हणजे ती एफेक्ट जातली. आतां ती एक वयता हांगासल्यान मांडवी वयता तीच परत येता. मांडवी ती आतां ती रातची कोकण कन्या म्हणून येता. हय, तीच परत येता कोकण कन्या. म्हणजे ती मागीर CST वयल्यान सुटपाची ना, तर ती वाटेकच रावन येवपाची. हय, ते अजून ते सेंट्रल रेल्वे डिसायड करतले ते. आयज आमचे बॉम्बे गाडी ना रे. आयज एक सुद्दां गाडी ना. एक्चुअली ना काय तुमी कॅन्सल केल्या? आमची कॅन्सल जाले मरे आयज. सगळें कॅन्सल, सगळें बॉम्बे सगळें कॅन्सल जालें आयज. अल्टरनेट तुमचे वाया पुना एकच गाडी आहे, म्हटल्यार रूट रे वाया पुना वयता न्हू. बॉम्बे में पानी भरा तो यहाँ से किधर जाएगा? पुना, पुना से जाएगा. बॉम्बे रुकना पड़ेगा बाहर. कहाँ तक जा सकते हो आप? पनवेल तक. वो बीच का ऊपर पानी भर गया था, इसके लिए गाड़ी रुकवा दिया गया था, इसके लिए लेट हो गया था. अपना गाड़ी था वासी हाईवे से 7:15 को बस था, उधर 1 घंटा लेट में आया था, लेकिन इधर पहुंचने वाला था 9 बजे, तो 5:12 हो गया. आप कितने बजे निकले थे वहाँ से, बॉम्बे से? मुंबई से 7 बजे निकले थे. सुटलेले मुंबयच्यान येवपाक काल सांजचे 7 आनी आयज कितल्यांक पावल्या? आतां आमी सारके 5 हांगा पावले. सद्दां होच टायम लागता काय? ना ना, सदां आमी बेगीन 9 सकाळी 9 पावता. सकाळी 9. आयज लेट कित्याक जाली तुमकां? ते उदक भरलें न्हू चिपळूणाक. चिपळूणाक उदक भरलें. पावस पडटालो व्हडलो? भरपूर पावस पडला, धरणाचें उदक सोडलें न्हू. धरणाचें उदक सोडलें. उदक सोडलें. विजिबिलिटी नाशिल्ल्यान फ्लायटींचें शेड्यूल हाल्लां. दाबोळेचे गोवा मुंबय फ्लायट शेड्युलाचेर परिणाम जाला. मुंबय अरिश्ट वेवस्थापन विभागान रेड अलर्ट दिला. सगल्यो शाळा कॉलेजींक सुटी दिवंक सांगल्या. लोकांनी सामकी गरज आसल्यारूच घरा भायर सरचें म्हूण शिटकावणी. हवामान खात्यान मुंबय बरोबरच कोंकण, उत्तर मध्य महाराष्ट्रांत मोठ्या पावसाची शिटकावणी दिल्या. घडये गोंयांतूय पावस परत नेट धरतलो. Bureau report, Prudent.